सोडून. डन, लाईव्ह करा. सगळे ठेवकार, म्हाज्या वांगडा आसा मनोज परब आनी आमचो north Goa panchayat election incharge Rohan Kalangutkar. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आहा, एक इम्पॉर्टंट इशू आमी एड्रेस करपाक येता, जे आमकां एक ऑर्डर मेळ्ळ्या टीसीपीची. सो हांव मागता रोहना कडेन की तेणी ब्रीफ करता. सगळे आमी नेरूल गांवांत, हांव नेरूल गांवचो रहिवासी, म्हजें नांव उलो कलंगूटकर. हांवें 26 ऑगस्ट 2021 एक प्रोजेक्ट येता नेरूल एलबीके रोड, त्या प्रोजेक्टान 21 ऑगस्ट दोन 26 ऑगस्ट 2021 कंप्लेन घातलेली. हांवें chief secretary, deputy town planner, panchayat, BDO आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत, सगळे डिपार्टमेंटान कंप्लेन घातलेली की थंयसर जो प्रोजेक्ट येता तो 4 ते 5 ते 6 फ्लोराचो प्रोजेक्ट येता आनी ताका इंटरनल इंटरनल रोड आसा तो फक्त 3 मिटर बसून ना, ते गटर आसा आनी गटराचेर हे कॉन्क्रीट घालून तेंच्यांनी रोड करून तो प्रोजेक्ट एक फ्लोराचो आसलो. फर्स्ट फ्लोर जेन्ना चालू आसलो, हांवें कंप्लेन घातलेली. आयज चार फ्लोर कंप्लीट जाले. कंप्लेनीचो रिजल्ट आमकां काल मेळ्ळा आनी ऑलमोस्ट 11 मंथ्स, एक वर्सभर जालें. फुडल्या म्हयन्यात ताका एक वर्स जाता. सो ही ती कंप्लेनीची कॉपी, ही कंप्लेनीची कॉपी. परत आमकां जेन्ना बीडीओंतल्यान मेमोरेंडम आयलो, तेंच्यांनी पंचायतीक डायरेक्शन दिलें की तुमी एक्शन घेवचें म्हणून. ही copy 30/8/2021 ही कॉपी बीडीओची. थर्ड कॉपी, शोकॉज नोटीस येयली ताका टीसीपींतल्यान सेम कन्स्ट्रक्शनाक ऑन 5/10/2021 ही कॉपी. हे सगळे डॉक्युमेंट प्रोवायड करचे म्हणून. मागीर परत आनी एक कॉपी तांकां गेल्ली, ही म्हाका कॉपी आयली 2/12/2021. सो हितून कितें जालें की म्हज्यो कमीत कमी 15 पावटी जाल्यो टीसीपी डिपार्टमेंटान. 15, एका वर्साक हांवें 15 पावटी मारल्यो. आनी तितून म्हाका सांगलें की चीफ टावन प्लॅनर जेन्ना मेळ्ळो हांव, तो राजेश नायक आसलो, तेणें म्हाका सांगलें की आपूण पळोवन घेता. तूं पळोवन घेता जाल्यार तूं चीफ टावन प्लॅनर जावन आसा आनी तुमीच डेव्हलपमेंट करता आख्ख्या गोंयचें, जशें तुमी प्लॅनिंग करता सगळें, जाल्यार तुमी ही सायट इन्स्पेक्ट करिनासतना कशें तुमी कन्स्ट्रक्शन एलाव केलें थंयसर? आनी जेन्ना हांव येता तेन्ना हांव पळयता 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 म्हणून 11 म्हयने जाले आनी तुमी फायनली सांगलें म्हाका की फायल हेका गेल्या म्हणून, सेक्रेटरिएटान गेल्या म्हणून. आनी थंयसर 3.5 म्हयने फायल उरले भितर कित्याक लागून? ह्या हितून दिसून येता की चीफ टावन प्लॅनर आनी डेप्युटी टावन प्लॅनर प्रकाश बांदोडकर हे करप्शनाक इन्वॉल्वमेंट आसा, करप्शन केलां तेंच्यांनी, म्हणून ही एक वर्सभर फायल पेंडींग उरली. आनी ही तुमच्या डिपार्टमेंटान फायल पेंडींग उरली म्हणून त्या गांवान म्हाजेर आरोप जाले की हांवें पयशे घेतले म्हणून. पूण हे आमी रेव्होल्युशनरी, आमी सिद्ध करता की आमी करप न्हू आनी आमी करप्शन करिना. ही हेका लागून काल म्हाका ही ऑर्डर मेळ्ळी की सगळे तेजे लायसन्सीस आतां एबियन्सान दवरचे. आनी पंचायतीक हांव जेन्ना बीडीओ कसो मेळ्ळो तेन्ना सेक्रेटरीक ताणें स्ट्रेट अवे सांगलें की हेका डिमॉलिशन काड म्हणून. सो बाकीचे कितें आहा तें मनोज तुमकां सांगतलो. आयज जो इशू एड्रेस करता आमी, तो इशू खूब इम्पॉर्टंट आसा. गोंयच्या आमच्या गांवांचे अर्बनायझेशन सध्या नेटान चालू आसा. गोंयांत आमच्या बॉम्बे करपाचे नेटान तयारी चल्ल्या आनी तेकाच लागून टीसीबी डिपार्टमेंट आयज विश्वजीत राणे जो आयज बोवाळ घालता आनी आपूण गोंय वाटोवपाचे म्हणून लोकांक नाटकां करून दाखयता आनी फक्त आपले पॉलिटिकल ऑपोनेंट कोण आसा, मायकल लोबो, तेका टार्गेट करून फक्त तेचेच थोडे लिमिटेड सिलेक्टेड केसीस घेवन तो लोकांक दाखयता की आपूण गोंय वाटोवपाक येयला, गोंय राखपाक येयला आनी इल्लिगल कितें चलता टीसीपीन ते बंद करपाक येयला म्हणून. आयज तुमी पळयता, प्रत्येक गांवांत व्हडले व्हडले बिल्डिंगी येता. आमच्या गोंयकारांचे जे लायफ आसले, जे पिसफूल लायफ आसले, आमची जी डेमोग्राफी आसली, आमचे जे वाडे आसले, आयज ते वाडे अर्बनायज जाता, बिल्डिंगे बांदतात. भितर पंच सरपंच आयज बिल्डर जाल्ले आसा. कितलेशेच पंचायती आयज फक्त बिल्डिंगेक परमिशनां दिता, थंय सेटिंगां करता. बिल्डिंग येयली की ह्या वटेन रोखडेच पंचाच्या घराचेर स्लॅब येता, नाजाल्यार त्याच्या घरान फुडल्यान गाडी तरी येता. आयज आमचे गांव ह्या पंच सरपंचांनी भरपूरशा आमचे गांव विकलेले आसा मायग्रंटांक. तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितात, क्लियरन्स दिता आनी टीसीपी तर नोन आसा गोंयची वाट लावपाक, गोंय आमचें काडून भायल्या लोकांक विकपाक, बिल्डर लॉबीक विकपाक, इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ती प्रमोट करपाक लागून TCP is very well known. हांव विश्वजीत राणे ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की हाय कोर्टाची एक रीट पेटिशन आसलें, त्या रीट पेटिशनाची ऑर्डर आसा, writ petition number 372/2009. हेतून क्लियर कट सांगलेलें आसा की जर 6 मिटरचो रोड ना, एक्झिस्टींग रोड ना, जाल्यार थंय तुमी ते मल्टी स्टोरीचे बिल्डिंग येता तांकां कन्स्ट्रक्शनाक लायसन्स दिवपाचें ना, क्लियरन्स दिवपाचें ना. हे क्लियर कट रीट पेटिशनाच्या ऑर्डरीन दिल्लें आसा कोर्टान. हे वायलेट करून आयज टीसीपी डिपार्टमेंट प्रोपोज रोडाच्या नावाचेर, म्हणजे थंय रोड एक्झिस्टूच करिना, 2 ते 3 मिटराची एक गाडी सुट्टा, मुश्किलीन दोन गाडयो सुट्टा, असल्या रोडांच्या सायडीक ते प्रोपोज रोडाच्या नावाचेर आयज ते टीसीपी क्लियरन्स दिता. व्हडले व्हडले बिल्डिंग आयज गांवांत येता. तशीच ही बिल्डिंग मिस्टर ललित वर्मा म्हणून, जो पॉल सुट्स पार्क रेगीस, तेजो म्हाका दिसता ओनर तो, तेजो ते एड्रेस आसा आरपोरा. तेचे ते व्हडलें हॉटेल आसा, कितलेशेच व्हडले. तेच्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता कशें हिल कटिंग जाला, कसो दोंगर कापला आनी कशें तें हॉटेल वाडत आसा. सो तेचें हें कन्स्ट्रक्शन थंय येतालें. आमी एक वर्स पयलीं गेल्या ऑगस्टान कंप्लेंट घातलेली आनी आयज तेची ऑर्डर आमकां मेळटा. ती बिल्डिंग जेन्ना स्टार्ट जाल्ली, मागीर फर्स्ट स्लॅब सुद्दां तेन्ना पडोंक नासलो. सो तेन्ना ही कंप्लेंट केली जाल्यार आयज तेजे चार माळे तयार जाल्ले आसा. हे बिल्डिंगेचे चार माळे तयार जाले. ही बिल्डिंग चार माळ्याची जायसर, फोर्थ फ्लोअर जायसर, ही बिल्डिंग हे एक वर्स तेंच्यांनी पेंडींग दवरले. आमकां नाचयत रावले. आमचेर तेंच्यांनी कॉन्स्पिरसी केली की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पयशे घेतल्या, कंप्लेंट घातल्या आनी ओगी आहा म्हणून. सो हें सगळें जालें, पूण फायनली काल आमकां रोहनाचे कंटिन्युअस फॉलोअप, कितलेशे तेणी फावटी मारले, फोन कितलेशे कॉल जाले ऑफिसराक आनी फायनली आमकां एक टीसीपीच्यान ऑर्डर येयली. ह्या ऑर्डरीन क्लियर कट तांकां टायम दिल्लो, सगळें जालें, तो फेल जालो. क्लियर कट काल टीसीपीची एक ऑर्डर येयल्या. तितून तांकां जे तेंचे टेक्निकल क्लियरन्सीस आसले की specially order dated 17/1/2020, तांकां जी टेक्निकल क्लियरन्स ऑर्डर आसली पळय ती for construction of residential building and compound wall at survey number 15/2/A of village Nerul is kept in abeyance till the road under reference to the property is constructed 6 meter wide. हेतून कितें सांगता तांकां टीसीपी आतां की 6 मिटराचो तुमी रोड थंय बांदचो ना, रोड बांदिसर ते तुमचे अबेन्स जाता ना. सेकंड, तुम्ही डॉक्युमेंटरी एव्हिडन्स दाखोवपाचो, provide any such documentary evidence regarding availability of 6 meter road. ते प्रॉपर्टी कडेन वचपाक 6 मिटराचो रोड आसा, नाजाल्यार जो मेरेन तुमी बांदिना, जो मेरेन थंय रोड जायना, तो मेरेन तुमचे जी क्लियरन्स, टेक्निकल क्लियरन्स आसा पळय, तो अबेन्सान दवरता म्हणून काल ऑर्डर येयली. हे क्लियर कट इतले कोर्टाची जेन्ना ऑर्डर आसा, 6 मिटराचो रोड ना, तुमी बिल्डिंगे गांवांत दिवचे न्हू, वाड्या वाड्याचेर तुमी अर्बनायझेशन करचे न्हू, भायल्या बिल्डरांक हाडून तुमी जागे विकून तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवचे न्हू. आयज भायले लोक बिल्डर येता, ते जागे घेता, पूण जर त्या जाग्यांचेर जर टीसीपी स्ट्रॉंग रावली, टीसीपी जर नॉन करप्ट रावली, टीसीपी जर ऑर्डर आनी कायदो जर फॉलो करपाक टीसीपीन घेतलो जाल्यार कोणूच म्हाका दिसना भायले जे बिल्डर आहा ते गांवांत प्रॉपर्टी घेतले. आयज तांकां जाय तशें प्रॉपर्टी घेवन जाय तशें थंय बांदपाक मेळटा, जाय तशें डीसीपी थंय क्लियरन्सीस दिता आनी लोकांक फक्त कंप्लेनी घालून नाचयतात. हितून पंचायतीचो मेजर रोल आसता. पंचायतीन जे पंच आनी सरपंच बसता ते सगळे वांगडा एक युनिट करता. भितर मागीर रुलींग ऑपोजिशन कोण ना, सगळ्यांक वांगडा हप्ते पावतात, वांगडा ते चोरतात, गांव नश्ट करतात आनी तांकां क्लियरन्सीस दिता. आनी हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवान खुबश्या पंचायतीन आपले भुरगे घालतात. थोडी कडेन पॅनल आहा, थोडी कडेन एक भुरगो आसा, दोन भुरगे आसा, ते भुरगे आमी पंचायतीन भितर घालतात. कित्याक आमकां पंचायतीचेर कंट्रोल दवरपाक जाय, चॅक दवरपाक जाय. कित्याक ना जाल्यार एवरी टायम हे काडटले काडटले आनी अशी परमिशनां दीत रावतले, टीसीपी त्या वटेन परमिशन दीत रावतले, पंचायत अपोज करची ना आनी फक्त सेटिंगां चलतली आनी गांवाची अर्बनायझेशन जावन गांव आमच्या हातीन उरचो ना. आयज हे येदे व्हडली तेणी कन्स्ट्रक्शन केलां. हांगा जर तूं फ्लॅट घेवपाक गेल्यार तुका मिनिमम फ्लॅट 70 लाख ते 80 लाख रुपया एक फ्लॅट आसतलो. नेरूल गांवांत कितल्या लोकांचे कॅपेबिलिटी आसा 70 आनी 80 लाखाचो फ्लॅट घेवपाक? तेंच्या वाड्याचेर कितल्या लोकांची कापास्ताद आसा हो 70 आनी 80 लाखाचो फ्लॅट घेवपाक? हे जर अफोर्डेबल हावसिंग जर येयना जाल्यार हेंकां गांवांत परमिशन कशें मेळटा आनी कोण दिता आनी कित्याक दिता, हे लोकांनी चिंतपाक जाय. एवरी टायम ते पंच सरपंच आमी निवडून हाडीत आसा, ते लाखांनी रुपया मोडटा. कित्याक हे बिल्डर लॉबी तांकां सपोर्ट करता, तांकां फायनान्स करता, तेच पयशे इलेक्शना कडेन आमकां दिता आनी फाल्यां आमचो गांव विकता आनी आमकां रस्त्याचेर उडयता. आयज आमकां गांवांत जाय जाल्यार एक प्लॉट नासता, एक टॉयलेट बांदतले, एक रूम काडटले जाल्यार आमकां प्रॉब्लम आहा. पूण येदी व्हडली इलिगल कन्स्ट्रक्शन विश्वजीत राणे आनी तेजे जे डिपार्टमेंट आसा ते डायरेक्ट तांकां सपोर्ट करता. विश्वजीत राण्यान सांगपाक सोदता, ही जी आयज ऑर्डर मेळ्ळी आमकां काल, ही ऑर्डर घेवन प्रत्येक गांवांत जी जी 100 मिटर रोड नासतना जी कन्स्ट्रक्शन येयला, सगळे फायल्स तुज्या कडेन आमी दितले, तुका आमी हँड ओवर करतले, तुज्या डिपार्टमेंटाक हँड ओवर करतले, दोगांयनूय कॉपी करतले. पळोवया तूं गोंय कितले राखपाक येयला आनी कितले गोंय राखपाचें तुज्या काळजान आसा आनी मनान आहा. कितल्या बिल्डरांचेर तूं हात घालता काय फक्त मायकल लोबोचेरूच घालता, हें आमकां पळोवपाक जाय. तो मायकल लोबो परतो बीजेपीन येयलो उपरांत तेजे सगळे केसी तुमी भायर मारतले. सगळे लोकांक खबर आसा, न्यू कांय ना. पूण आमी आयज तुमकां एक्सपोज करपाक येयला की जेन्ना तुमच्या कडेन कंप्लेन आसा, जेन्ना कोर्टाची ऑर्डर आहा, तेन्ना तुमी अशी कितलीशीच तुमी लायसन्सां दिल्ली आसा, कितलेशेच क्लियरन्स तुमी दिल्ले आसा. हे सगळी क्लियरन्सां आमी आतां आरटीआयच्या थ्रू मागतले. जे जे प्रपोज रोडाचेर तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला ना जाल्यार थंय कन्स्ट्रक्शन जाला, ते एकूण एक एवरी बिल्डींग is illegal कोर्टान थारायल्लें आसा, कोर्टान सांगलेलें आसा. आनी आयज तुमच्या डिपार्टमेंटान, टीसीपी डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी फॉलो अप केले, आमी फायट केले, आमकांय आमच्याय भुरग्यांक ऑफरी येयले, रोनाय कडेन ऑफरी येयले, ह्याय फुडें ऑफरी येतले, पण आमी ऑफरी घेवपाक हांगा बसोंक ना. तुमकां जर दिसा दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन आमी केस घालतले आनी फाटीं सरतले, ना जाल्यार आमी भिवन रावतले म्हणून हे तुमी चिंतू नाका. आनी हे आयज जे एग्जाम्पल आसा, हांव लोकांक सांगपाक सोदता, खुबश्या लोकांक दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स फक्त बारीक सो कॉल्ड गरीब, म्हणजे जे फक्त लोळके कपडे घालून आसता आनी गरीब दिसता, त्या गरिबांचेर आमी अटॅक करता, टार्गेट करता. गरीब कोण नाही. भेलपुरी वाल्यान सुद्धा बंगलो बांदलेलो आसा, फ्रूट वाल्यान सुद्धा प्लॉट घेतलेले आसा आनी तेजो प्रूफ आमच्या कडेन आहा. कितलेशे शॉपां घेतलेली आसा, बंगले बांदलेले आसा, घरां बांदलेली आसा सगळे. ना तुम्ही आमच्या लालाकी बस्तीन थिवे येवपाक शकता. म्हापसाचे सगळे फ्रूट वेंडर थंयसर प्लॉट घेवन बरे टेरसाची घरां बांदून, एसी लावन, डीश लावन आरामान आहा. सो सो कॉल्ड पुअरांचेर आमी कंप्लेनी घालता आनी तांकां आमी हॅरेस करता म्हणटी त्या लोकांक आमी दाखोवपाक सोदता. फालींच फाटींच आमी मरिना प्रोजेक्टाचेर आमची ऑर्डर येयली आनी ही व्हडलो बिल्डर रेस जो हें जे पार्क रेगीस जे हॉटेल आसा, हें हॉटेल केदें आहा तुमी पळोवपाक शकता. गुगलाचेर घाला पार्क रेगीस हॉटेल, केदें व्हडलें आहा तें. तेच्या ओनराचें कन्स्ट्रक्शन, येदें व्हडलें कन्स्ट्रक्शन, 6 स्टोरी बिल्डिंगेचें कन्स्ट्रक्शन आयज आमी हाडयता. सो ह्या फुडें कोणें आजी म्हणचें न्हू की आमी फक्त गरिबांचेरूच टार्गेट करता नाल्यार आनी कोणाचेर. आमी अशे कितलेशेच कंप्लेन घालता, पूण ते जे डिपार्टमेंटां आसा ती डिपार्टमेंटां आमकां सपोर्ट करिना, नाजाल्यार फास्ट ट्रॅक करिना. आमकां फक्त नाचयत दवरता, लोटकोन दवरता, टायमपास करतात. हांगा वच, थंय वच म्हणून फक्त डिपार्टमेंटांनी हांगा थंय आमकां भोंवडेत रावता आनी त्या म्हणसर बिल्डींग बांदून जाता. बिल्डींग जाल्या उपरांत मागीर ते म्हणटा इन्व्हेस्टरांनी ते इन्व्हेस्ट केल्ले आसा आनी तेका राखपाक लागून मागीर टीसीपी आपले सगळे कायदे चेंज करता, कायदे चेंज करता आनी जे इलिगल आहा ते लिगल करून उडयता. आनी म्हाका दिसता फाल्यां ह्या बिल्डिंगेक लागून आतां 100 मिटर रोड बागला म्हटल्यार थंयसर 100 मिटर रोड सुद्दां जावपाक शकता. फाल्यांच थंय काब्राल धांवोन वचत, फाल्यां पावसान सुद्दां ते रोड करपाक शकता, सांगपाक जायना. तांकां लागून ट्रान्सफॉर्मर्स लागता न्यू, तांकां लागून न्यू पायपलायन घालता, तांकां लागून न्यू रोड जाता, सगळें जाता. पूण सादे गरीब गोंयकाराक लागून हांगा एक रूम काडटलो, एक टॉयलेट सुद्दां बांदतलो जाल्यार ताका तुमी तुमी नाचयतात, ताका नाका करतात, तेचे लायफ हेल करून दवरतात. सो गोंयकारांनी ह्या पंचायत इलेक्शनाक पळोवपाक जाय, चिंतपाक जाय. तेच पंच, तेच सरपंच, त्याच सरपंचाची बायल ना, त्याच सरपंचाचो घोव तुमी निवडून हाडून अजून मेरेन फोंडान पडलेले आसा. गांव आमचे गेल्ले आसा, गांव आमच्या बायलांच्या हातीन गेल्ले आसा, वोटींग कार्डां जाल्ली आसा. आयज आमकांच गांवकारांक गांवांत प्रॉपर्टी घेवपाक मेळना, आमकांच आमच्या गांवांत एक घर बांदपाक मेळना, एक फ्लॅट घेवपाची आमच्यान ताकद ना. आनी हेका सगळ्याक रिस्पॉन्सिबल असली डिपार्टमेंट, ही करप्ट डिपार्टमेंट आनी सेकंडली पंच आनी सरपंच करप्ट जे आसा. थोडेच बरे आसतले आमचे, आपलें नांव हाडटा, पूण हे सगळे रिस्पॉन्सिबल आहा. सो लोकांनी चिंतून वोट करचे आनी विश्वजीत राणेन आतां तयार रावचें. तूं सांगतालो विरेशाक तुवें वॉट्सॅप केली, ती वॉट्सॅप रीड करूंक ना म्हणून. आतां विरेशाचे वॉट्सॅप रीड करपाक तूं तयार राव. कितें क्वेश्चन? सिच्युएशन कितें आहा सद्या? काम चालू आहा, बंद? ह्यो हो फोटो जो आसा हो आयचो फोटो आसा. हो फोटो आयज मारला आमी. ओके, सो ह्या फोटोचेर आतां जर काम कितें चल्लें जाल्यार आमी परत तेंच्या नोटिसान हाडटले. हो फोटो आयज मारलेलो, सकाळी मारलेलो. सो पूण तेन्ना काम चालू नासलें, पण आतां आमकां पळोवपाक जाय की काम चलता काय ना तें. पण आमचो कंटिन्युअस वॉच आसतलें. मनाय आसले, येस. सो आतां काम चलतलें काय ना आमी वॉच दवरतले. विश्वजीत राणे तो सांगता, आपणा आम सांग एसेंब्ली जावन तो व्हडले व्हडले गजाली सांगता, आपण एक वॉट्सॅपाचेर काम करता म्हणून. ताका 100% वॉट्सॅप येतलो, विरेशाय कडल्यान येतलो, रोहना कडल्यानूय येतलो आनी जर ते तेका म्हाज्याय कडल्यान येयल्लो जाल्यार हांवूय करता, कांय प्रॉब्लम ना. ओके मनोज, तुमी तुमी म्हटलें की सगळे पंचायतीन तुमचे पंच मेंबर आसतले ह्या फावटी, कित्याक तुमी इलिगलिटीज नोटीस करतले सगळें कितें चल्लां तें. पूण आयज तुमचे एक तुमचो आमदार एकटोच आहा, तेज्या आमदारान चे एक वॉर्डान पंच मेंबर अनअपोज येयलो कित्याक कॅन्डिडेट नाशिल्ले. पळय, थंय कशें आसा, जो मेरेन आमकां आमकां भुरगो कोण तरी ट्रस्टेड भुरगो जर फुडें येयना जाल्यार आमी ताका बेश्टे नांवांक तिकेट आमी दिना. आमचे प्रॉब्लम, आमचो तोच प्रॉब्लम जाता की फक्त कोण तरी येता आनी आपूण रावता म्हणलें म्हणून आमी ताका तिकेट दिना. आमी त्या भुरग्याची स्क्रुटिनी करता, तो पळयता आमच्या वांगडा आसतलो ना. फाल्यां आमी ताका निवडून हाडलो आनी फाल्यां जर तो दुसरे कडेन गेलो, दुसऱ्या पॅनलान गेलो जाल्यार फाल्यां आमची ब्लड जावपाची शक्यता आसा. सो हांव डिटेलान थंय सांगपाक शकना कितले विरेश सांगपाक सोदता की त्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन थंय त्या वाड्याचेर कितें हें आसलो, बट आमचो जो प्रोसेस आसा तितून जे ट्रस्टेड भुरगे आसा तांकांच आमी आरजीच्या अंडर घालता, ना जाल्यार आमी थंयसर वेकंट दवरता. कित्याक आमकां आमचो भुरगो दुसऱ्याच्या पॅनलान गेल्लो नाका, आरजीचें नांव घाण केल्लें नाका, आरजीचे जे ब्रँड आसा त्या ब्रँडाचेर तेणी एक काळो डाग घातलो आमकां नाका. मनोज, येदे व्हडले कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार निवडून येवप आरजीचो आनी त्या सर्टन वॉर्डान तेचे कडेन कॅन्डिडेटाक एक ट्रस्टेड भुरगो मेळना म्हटल्यार हे दोन, ते बी दोन वॉर्ड अनअपोज जिखून. दोन कडेन अनअपोज येयलेले, एक बाकी पंचायत आनी एक आगासाहेब पंचायत. सो दोनूय पंचायतीन पयली आतां एक एक तुमकां सांगपाक सोदता की हे आमकां भरपूरच्या पंचायतीन आमकांय प्रॉब्लम फेस जाला. कित्याक फर्स्ट जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी जेन्ना बोवाळ जालो तेन्ना जालें की इलेक्शन सप्टेंबरान जातलें म्हणून. मागीर जालें की विदाउट ओबीसी रिजर्वेशन जातलें म्हणून. तेन्ना म्हाजें पर्सनली सांगता की आमी सुद्दां जेन्ना इलेक्शनाक काम करताले, आमी आमचे कॅन्डिडेट काडलेले, पूण लास्ट मुमेंटाचेर ओबीसी जाले. ओबीसी जाल्ल्या कारणान कितें जालें की आमचे जे भुरगे आसले ते ऑटोमॅटीक थंय फिल्टर जाले. खुबश्या वॉर्डांनी अशें जालां की ज्या जाग्याचेर तेंच्यांनी क्लियर कट पळयलां की आरजीचो खंयसर कोण कॅन्डिडेट आसा, आरजीचो बेस कोण आसा, खंयचो भुरगो एक्टीव आसा, सो तांकां कॅन्डिडेट मेळटलो काय ना हे कॅल्क्युलेशन जालें. आमच्या थिवेच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हें जाल्लें आसा हें हांव सांगपाक सोदता. वाळपय जाल्लें आसा, उजगांव जाल्लें आसा हें तुमकां सांगपाक सोदता आमी. पूण हे प्रॉपर कॉन्स्टिट्युन्सीन, विरेशाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हें कितें जालां, एक्झॅक्ट कितें जालां तें विरेशूच तुमकां सांगपाक शकता. कित्याक हांव त्या वॉर्ड लेवलाचेर, त्या लेवलाचेर हांवें स्टडी करूंक ना जाल्यार म्हायती ताका विचारूंकूय ना की थंय कितें जालां. पूण अशें मनोज, मनोज, एक मनोज, मनोज, एक्स एमएलए जो आहा पळय तेजो नेफ्यू जिखोन येता म्हणजे कितें दिसता? राव राव रे, तो नेफ्यू जिखोन येवप म्हणजे की बीजेपीचे आनी आरजीचे सेटल अशें, असो दुबाव लोकां कडेन येवपाक लागला. बीजेपीचे सेटिंग म्हणपाचें हे पयलीं पासून चलत आसा, ते आजून चलतले आनी फाल्यां तो नेफ्यू येवंक सुद्दां नासलो जाल्यार तेच आमचेर आरोप लागपाचो. सो ते आरोप लागत रावतले. सो पूण हेचेर तुमकां हांव तुमकां सांगता की हेचेर एक्झॅक्ट कितें जालां, त्या वॉर्डान कितें परिस्थिती आसली, दोनूय वॉर्डान जे तुमी विरेशाचे सांगता त्या हितून कितें प्रॉब्लम जालो तो विरेश तुमकां सांगपाक जाय. पूण आमी तुमकां सांगपाक सोदता की हे बीजेपीन हे जे इलेक्शन आसा, पंचायत इलेक्शन, ते सगळे सेटिंग करून हे ओबीसी रिजर्वेशन जावं, पंचायतीचे डेट जावं, हे सगळे तेंच्यांनी फूल लायन अप, फूल सेटिंग आसले सो that लोकांचे सर्टिफिकेट रेडी जावचे न्हू, लोकांक टायम मेळचो न्हू. आतां तुमी पळयतात, फाटली कितलीशीच इलेक्शन अशेंच चलता. म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जावं, झेडपी इलेक्शन जावं, असोच बोवाळ जाता आनी अकस्मात इलेक्शन येता तेन्ना ऑपोजिशन आसता तो प्रिपेर्ड जायना. सो हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन जर खंयचोय एडवोकेट जर आमकां सपोर्ट करपाक सोदता जाल्यार आमी सांगता की आमकां हितून लिगल सपोर्ट जाय कोर्टान वचपाक, कित्याक आयज रुल्स फ्रेम जाल्ले ना, पंचायत इलेक्शनाचे रिजर्वेशनाचे फ्रेम जाल्ले ना. आनी जशें आयत्या टायमाचेर तुमी सांगता की ओबीसी रिजर्व जाता, थंयसर लेडीज जालो, हे जालो, मागीर लोकांक थंय कॅन्डिडेट मेळना. आनी तेका लागून आमचेच रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन कितल्याच कडेन आमकां कॅन्डिडेट मेळोंक ना, आमकां ते एमपी दवरचे पडले. सो हें जावपाक तुम्ही जाय. म्हणता तुमचा कॅन्डिडेट मेळना, पण जनरल- हे आसली टायम असलो तो आधीच साबार जाल्लेलो. पण तुम्ही तुमचे Reservation is a issue, reservation is a issue. Second thing, त्या पंचायतीन आमी ऑलरेडी आमचे कॅन्डिडेट घातलेले आसा. आमी विरेशा कडेन केस उलयल्लो तेन्ना, जेन्ना आमी कॅन्डिडेट विलेज लेवलाचे पळयले तेन्ना तेणी आगशे पंचायतीन तेंचे कॅन्डिडेट आसा. आतां ह्या पर्टिक्युलर वॉर्डान कित्याक मेळोंक ना कॅन्डिडेट, थंयसर कित्याक आरजीचो ना, हे तुमकां विरेशूच एक्झॅक्ट सांगपाक शकतो. मनोज, मनोज, एकूच विचारता, एक सांगता तुका की ओबीसी जर तुमचे कडेन ना जाल्यार फूल कॉन्स्टिट्यु हेतून पंचायतीन कोणूच नाशिल्लो विरेशा कडेन ओबीसी घालपाक. ना, ते आतां कित्याक सांगता कित्याक ते- एका वॉर्डांतल्यान दुसऱ्या वॉर्डान रावं येता, पूण तेणें आरजीचो असो ओबीसी कोणूच नाशिल्लो आगासाहेब हो पंचायतीन. जो क्वेश्चन आहा तो एक्झॅक्ट तुमकां कितें आहा तें हांव एक्सप्लेनेशन दिवपाचें हेतून ना, कित्याक हांवें भितर विरेशाक सारकें इन डिटेल विचारूंक ना. सो ते विरेशूच तुमकां सांगता. हांव विरेशाकूय सांगता की स्पेशल हेजेर प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी हेजे तुमचे जे लोकांचे डावट आसा, लोकांच्या मनात कितेंय कन्फ्युजन आसा ना, डावट क्रिएट जाल्ले आहा पळय, ते क्लियर कर म्हणून. विरेश, तुवें, सॉरी मनोज, तुवें एक म्हणटा, सादारण तानावडीचो भाव म्हणटा तुमच्या थिवीन कॉन्स्टिट्युएन्सी हे करता, सो तुमी तेंचे कितें प्लॅनिंग आसा? आमचे सदानंद शेठ तानावडे त्याच्या भावाच्या अगेन्स्ट आमचो कॅन्डिडेट आसा. तेजेर भरपूर प्रेशर येयलो फाटी घेवपाक, फॅमिलीचे, तेच्या तेंच्या फ्रेंडा कडल्यान दिसाक 5 5 10 10 कॉल, फाटी घे, फाटी घे, फाटी घे. कितलेशे माझ्या घरा सुद्दां कॉल पावलो की ताका फाटी घेवपाक लाय म्हणून, पूण आमी फाटी घेवना. आमचो मंदार पिंगे म्हणून भुरगो आसा, आरजी मेंबर आमचो, तो सदानंद शेठ तानावडेच्या भावाच्या अगेन्स्ट रावला पिर्ना. सो ती फायट आमी करतले आनी आमी तो कोणाच्या अगेन्स्ट अशें हें आमचें कांय ना. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें रिप्रेझेंटेशन भितर पडपाक जाय म्हणून आमी रावला. आमी फाटी घेवपाक पडूंक नाय. कितलेशेच आमच्या भुरग्यांचेर फाटी घेवपाक आयज दबाव आसा आनी आजून पर्यंत ऑफरी चालू आसा की तुमी फक्त ओगी रावा, तुमचे वोट आमकांच हे धाडून दिया नाल्यार आमकां रूल करा. पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स हें करपाक घेवंक ना. आमी ज्या ज्या जाग्यांचेर आमी कॅन्डिडेट घातला ते आमचे कॅन्डिडेट आमच्याच वांगडा उरले आनी ते कॅन्डिडेट आरजीच्या नांवाचेरूच वोट घेतले आनी चडशे कॅन्डिडेट जिखोनूय येतले ही खात्री आमकां. आनीक पोगो बिलाचेर एक कार्लूस आल्मेदान एक स्टेटमेंट केला की तेणें जे कितें ड्राफ्ट करून दिल्ले तुमकां आरजी ते एमेंड करून दिल्ले पळय, ते तुमी प्रेजेंट करूंक ना म्हणून, तशेंच मातशे चेंजीस केला म्हण तुमी. हेजेर आमी कार्लोस कार्लोस सरा कडेन हांव उलयलो ऑलरेडी. सो ते भितर इंटरनल आमचें कितें डिस्कशन जालां आनी आमची फुडली कितें तयारी आसली ते डिस्क्लोज करपाक शकना. बट एक तुमकां सांगता की पोगो बील हें अजून मरोंक ना, पोगो बील रिजेक्ट जावंक ना, पोगो बील अजून मेरेन आसा. जो मेरेन एसेंब्ली रिजेक्टेड म्हणून तेजेर स्टॅम्प मारिना तो मेरेन पोगो बील आसतलें, तो मेरेन रेव्होल्युशनरी गोवन्स फायट करतली आनी जे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आसा तांकां लागून आमी वावरत रावतले.